एरिया जो जी पळय आसा पळय, हे एरियेक एक हरवळचो आनी दुसरो वोंडाचे दोन नाले जॉयन जाल्ले आसा. हे जंक्शन आमच्या सुपाच्या पुढचें. ह्या जंक्शनासून दोन नाले जॉयन जावन एक रिवर आमच्या सकयल रुद्रेश्वर देवळाक वयता. वॉटरफॉलाक ही जी पळय रुद्रेश्वर देवळाक वॉटरफॉलाक हे दोन नाले जॉयन वयता ती हांगा वर्सानसून दोन ते तीन फावटी बुडटी येता आनी आमकां सगळ्या लोकांक हांगासल्या वयचें पडटा. आनी गव्हर्मेंटान त्या खातीर 2001 सर्वे केल्ली आनी आमकां सांगलेली ही फ्लड एफेक्टेड एरिया हांगा तुमकां आमी कांयच करूंक दिवचे ना, झाड सुद्दां लावंक दिवचें ना म्हूण. आनी त्याच जाग्यार 2011 गव्हर्मेंटान सेटलमेंट झोन करून कन्वर्शन करून सनद करून कशी केली ती खबर ना. प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमचे लेटर गेल्ले आसा, कलेक्टर ऑफिसाक गेल्ल्या, मामलेदार ऑफिसाक गेल्ल्या, मुन्सिपाल्टीक गेल्ल्या. सगळे जाण म्हाका एकूच सांगता, सगळ्या ऑथॉरिटींक घेवन बसता. आमचो लोकल MLA आसा बाबा प्रमोद सावंत, तेका हांवें सांगलेलें बाबा अशें अशें जालां म्हूण. तेणी म्हाका सांगलें आपूण 8 दिसां भितर सगळ्यो ऑथॉरिटींक घेवन चेअरपर्सन आनी कौन्सील घेवन बसता आनी हेजेर तोडगो काडुया, हें कितें आसा तें फायनल करुया. ती फ्लड एफेक्टेड एरिया खरी, थंयसर कोणूच कांय करूंक शकना म्हूण. म्हणल्यार आयज पळय जाल्यार थंयसर कन्स्ट्रक्शन जावन कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जावंक पावलें. ताजो प्लॅन मागल्यार ते सांगता आपल्या कडेन सनद आसा, कन्वर्शन आसा सगळें. आमचे कडेन ही कंप्लेन पावल्ली आसा. CO आनी JEE आमचे ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केला, ताजो रिपोर्ट म्हाका अजून पावूंक ना. रिपोर्ट मागून रिपोर्ट पळोवन आमी हेजेर एक्शन घेतले. आमी ऑलरेडी CO'क ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन ओवरऑल इन्स्ट्रक्शन दिल्ले की तुमी इन्स्पेक्शन करा. तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केला आतां NGT केस आसा आमकां, ताका लागून CO आनी JEE दोनी आमचे पुना गेल्ले आसा. फाल्यां परवां येतले, तेजेर तेंकां घेवन हांव मिटींग करून सगळे डिपार्टमेंटाक लेटर करून हेजेर कितें तोडगो सॉल्व करपाचे प्रयत्न करतले. आतां तुमी आयकले म्हजो मित्र माडकारान जें म्हणलें की जर न्हंय देगी 1 मिटर नासतना ती कन्वर्जन जावं शकता जाल्यार आमची भाटां आनी प्लॉटां वयर आहा, ताका कितें कन्वर्जन मेळूंक शकना म्हणून हेजेर प्रूव केल्ले आहा. हे तुमी पळयल्या, हेजेर प्रूव जाता की कित तरी बांगडी आहा आनी अंडर टेबल कोणी तरी घेतला.